सोदता की म्हाज्याकून वयर आनी हांव आमचे ऑनरेबल कलंगूटचे ते मायकल लोबो आसा मायकल सराक जर मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता बार्देजानूय आमकां आमी भरपूर स्ट्रॉंग जातले. जॉईन जाताना अशें कंडिशन कांय घालूंक ना की तुमकां मिनिस्ट्री दिवपाक जाय. जे कोणाक दिवपाक आसलें ताका दिली. वी हॅव नो कमेंट्स ऑन दीस. आपूण आसा थंय सुखी आसा, मात मंत्रीपद दिवपाक कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांचो सरकारान विचार करचो. तशें आपली सरकारा कडेन मागणी आसा म्हण कॅबिनेट रिशफलचेर उलयतना आमदार केदार नायक हांणी म्हळें. आमदार मायकल हांकां मंत्रीपद मेळ्ळ्यार बार्देस तालुक्यांत पेंडींग आशिल्लीं सगळीं कामां करपाक आमकां स्ट्रेंथ मेळटली अशेंय आमदार केदार उलयले. मजगतीं हाचेर उलयतना आमदार मायकल म्हणटात, आमी पक्ष जॉईन केलो तेन्ना मंत्रीपद दिवपाचें कंडिशन घालून आशिल्लें. जरी कॅबिनेट रिशफल जायना जाल्यार पोर्टफोलियोंत बदल जावंक जाय. कांय मंत्री बरें काम करतात मात कांय जाण लोकां खातीर काम करनात. ह्या खातीर कांय पोर्टफोलियोज बदलूंक जाय म्हण आमदार मायकल उलयले. मना काळजांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या तर्फे आनी आमचे सगळे स्थायीक लोक जे आसा म्हणजे कन्स्टिट्युएन्साच्या तर्फेन कित्याक भरपूर सपोर्ट आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केला. विविधशीं कामां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन तुमी पळयतना तुमकां हांव वचून तुमच्या फुडल्यान साक्षीदार तुमी आसा. व्हडलें अशेंच काम हांव ट्राय करतलो की ह्या म्हयन्याच्या एंडाक सुरवात करपाक. म्हाका दिसता फुडल्या विकान बीन जावंक शकता. जे कम्युनिटी हॉल आसा आनी जे GSIDCच्या मार्फत जवळ जवळ 20 कोटीच्या वयर जे हेजी रक्कम हेका खर्च करून जी टेंडर अमावंट आसा एक विका भितर ते तुमकां पळोवंक मेळटलें. मेजर काम म्हणजे येदो व्हडलो हॉल आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन नाशिल्लो तो हॉल तुमकां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन येताना दिसतलो. फुडें वता आसतना म्हाका दिसता जेन्ना तुमी रिशफलाचेर उलयले रिशफल सगळे पार्टी आनी CMचे म्हणजे तेज्या देखरेखीचें सगळें जाता. हांव सामकें ओपन हें करून सांगता की हांव खंय आसा थंय हांव खूश आसा. फाल्यां तुमचें नांव येयलें घेतलें जाल्यार सर हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता की म्हाज्याकून वयर आनी हांव आमचे ऑनरेबल कलंगूटचे एक्स मिनिस्टर ते आनी आतां MLA मायकल लोबो आसा. म्हाका दिसता ताका सुद्दां मिनिस्ट्री मेळपाची भरपूर गरज आसा आनी ताका ऑनरेबल मायकल सराक जर मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता बार्देजानूय आमकां आमी भरपूर स्ट्रॉंग जातले. बार्देजानूय म्हणजे जी कामां उरलीं ही कामां जाग्यार घालपाक आमकां स्ट्रेंथ मेळटली. फुडले 27 जेन्ना इलेक्शनाचें तुवें हें काडलां 27 सुबेज मॅक्झिमम सीट बार्देजांतल्यान म्हाका दिसता मायकल लोबो मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार येतली. हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता जाल्यार न्ही दिवची म्हणून आमचे ऑनरेबल कलंगूटचे MLA जे आसा आनी एक्स मिनिस्टर मायकल लोबो हांकां मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार खरेंच आमचें बार्देस स्ट्रेंथन जातलें. सो हांव रिक्वेस्ट करता की म्हाज्या पयलीं म्हाजे सिनियर्स आसा आनी तांकां ही मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार BJP म्हणून आमकां भरपूर फायदो जातलो. So we are not expecting anything. It is with the Honorable Chief Minister to decide. आणि आमी जॉईन जाताना अशें कंडिशन कांय घालूंक ना की तुमकां मिनिस्ट्री दिवपाक जाय. जे कोणाक दिवपाक आसलें ताका दिली Alex Secure. So we have no comments on this. But if you ask me personally, a lot of work what the people are expecting is not happening. Some of the ministers are working very good. Some of them are not really working for the people. We have seen so many issues and public running from this office to that office or same office 10 times, 20 times to get one work done. So somewhere down the line, if there is no change in the ministry, CM will have to do a reshuffle among the portfolios what the ministers are actually holding. I am not saying that all are not working. I don't want to name also, but खुबशे लोकांची कामां जायना आमचे नदरेक ती येता. हांव म्हणना अमको मंत्री वायट अमको मंत्री बरे, सगळे मंत्री बरे, पूण लोकांची कामां जावपाची गरज आहा. कॅबिनेट जर रिशफल जायना जाल्यार तेंचे भितर तरी पोर्टफोलियो रिशफल जावपाची गरज आहा. रिशफल जाता पळय तेन्ना हांव कमेंट करतलो खंयचो पोर्टफोलियो जावपाक जाय पळय. पूण इट इज क्वायट in some of them, like CM is working very hard. If one person is working very hard, ह्या दिसांनी आमी पळयला खुबशे जाण मंत्री आपले डिपार्टमेंटाचो रिव्ह्यू घेत आहा आनी
काम करीत आहा बट उरलेले डिपार्टमेंट काम करिना काय अशें दिसून येता तुमकां the people are the best judge and I feel the media, the print and electronic media knows better than I can comment on it. But it is with the reshuffling is with the chief minister, it is his prerogative and the party, they will decide. आमदारान स्वतः सांगलं की आपण पर्सनली पासून उलयतलो सरकाराकडे की तुम्ही मागणी करतलो सो जर खंय तरी तुमकां मंत्रीपद दिले कित्याक तुम्ही एक्स मंत्री आसल्यात पयलीं आनी जाल्यार तुम्ही खुशी खुशीन घेवं शकता हे पद See, असं त्या जाग्यार तुम्ही हॅपी आसा सर it is not about that. आम्ही तुमचेच आश्वासन घेऊन हिंगा येवंक ना. So we joined that all our work which was pending for so many years, which wouldn't have happened if we had to be on the other side. We have come for that. आणि आम्ही कामां आमची जाल्ली. There are no complaints. No doubt the roads are being dug up for laying 5 cables. हे काम पयलीं जाल्लें. Tower line is coming from Kolwale main station to Kalangut main station आता जाता पळय ते 220 by 100 by 33 kVA ची लायन येता पळय ती तुम्ही पयला आसतले सालिगांव व्हडलो टावर रेडी जाला एक 4-5 टावर रेडी जाले सो ते ती लायन आमकां इलेक्ट्रिसिटीचे काम जातले आमचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचे काम मोठे नेटान चालू आहा शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट म्हयन्या भितर इनॉग्रेट जातात ही सगळी खोशेची गजाल म्हणजे आमी जे कामाक येयल्या लोकांची कामां जावची ती कामां टप्प्याटप्प्यांनी जाता and we are working for the people for that matter from morning till evening and we will work very hard for the people of our constituency. सर आमदार असताना कामां तुमचे तशे जातात लोकूय खुश आसा पण मंत्रीपद जर मेवलें जाल्यार आनी कितें कामां अशी आसा जावपाची कित्याक जशें आमदारान म्हटलं गोंयच्या हिता खातीर काम जावपाक जाय पेपराचेर काम जालें आनी फोटो काडलो म्हणून काम जायना ते लोक येता खुबशे जाण 30-40 जाण लोक येता आनी म्हणटा आमकां अमकें काम जाल्लें जाय मंत्री काडटा वो आमदार काडटा फोटो काडटा आनी सोशल मिडियाचेर घालता हें काम आपल्या कडेन येयलां पूण तें काम जावपाक जाय तेका मेहनत लागता तेका तुजे स्टाफान भोंवचें पडटा फायल घेवन भोंवचें पडटा काम करचें पडटा सो वर्क ऑफ द पीपल ऑफ गोवा आर व्हेरी गुड आतां खुबशे इश्यू आमचे अशेच लांबत गेल्ले आहा ते हांव खूब फाटी आमी ते उल्लेख करीत आसता ते इश्यूचेर पूण तेजेर अजुनूय पासून तेजेर डिसिजन तेजेर कारवाई तेजेर त्या इश्यूआंचेर लक्ष घालून काम करप अशें दिसना म्हाका खुबशे काम पेंडींग आसा हांव मानता की जो वॅक्यूम आहा ऑपोजिशनाचो तो खूब उरलेलो आहा फाटी आनी देर आर फ्यू इश्यूज बींग टेकन अप एंड ऑपोजिशनूय मातशें फाटी उरलेलें आहा आमी आसले ऑपोजिशनान आसले जाल्यार आनी खुबशे इश्यू आमी काडपाचे बट वी लेफ्ट सो नो कमेंट येणाऱ्या दिसता गरज आसा रिशफलाची आता सध्या म्हाका दिसलें म्हणून तशें रिशफल जायना रिशफल इज चीफ मिनिस्टर हॅज टू गीव द फीडबॅक टू द सेंटर येस because BJP is a party which has got full this thing from high command म्हणजे partyचो president national president मागीर who looks after the party in Goa and organizing secretary सगळे आहा ते all those people they take a collective decision to do what is required with the as the chief minister recommends. सो चीफ मिनिस्टरचे रेकमेंडेशन ज्या दिसा वयतले आनी ज्या दिसा हे जावपाक जाय तेन्ना जातले इट इज अप टू हिम टू डिसायड खंयच्या डिपार्टमेंटान कामां जाता जायना खंयचो रिशफल करपाक जाय तेंचे भितर पोर्टफोलियो रिशफल करपाची गरज आहा हें सगळें चीफ मिनिस्टर जाणा आनी तो जाणा खंयच्या डिपार्टमेंटान कामां जाता आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान कामां जायना येस तो सगळें जाणा तेजेर आहा कितें करपाचें